मुरगांव हो गोयचो एक निमणो म्हाल. तशें ह्या मुरगांव म्हालाक ऐतिहासीक आनी धार्मीक दोन्ही अर्थान खूब म्हत्व आसा. इतले आसूनय मुरगांव आनी खास करून वास्को शारांत आमकां खुबशा गजालींचो उणाव दिसता. बस स्टँड हो तातूंतलोच एक. वास्को ही मुरगांव तालुक्याची राजधानी. अशें ह्या वास्कोचो हो बस स्टँड पळयात. सादी पत्र्याची शेड आशिल्लो हो कदंबाचो बस स्टँड. कांय वर्सां फाटीं भाजप सरकाराच्या काळांत कार्लूस आल्मेदा आमदार आनी कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष आसतना ताणें नवे बस स्टँड प्रकल्पाची बुनयाद घाल्ली. त्या वेळार पायलिंगाच्या कामा खातीर वट्ट 28 कोटींचो खर्च केल्ल्याची म्हायती आसा. 28 कोटी मोडून जे पायलिंग केल्ले थंय आतां हें अशें रान जालां. हें चित्र पळोवन आमी हे 28 कोटींचे रान अशें म्हटलें जाल्यार तें चुकीचें थारचें ना. आतां वास्कोचो बस स्टँडाचो विशय पायलिंगाच्या कामा खातीर कांय वर्सां फाटीं मोडिल्ले 28 कोटी रुपया आमी आतां कित्याक वयर काडटात? तर वास्को परत एक फावट बस स्टँडाचो विशय चर्चेक आयला आनी वादग्रस्तूय थारपाक लागला. सरकार आतां परतून वास्को कदंबाचो नवो बस स्टँड प्रकल्प हाडपाक सोदता. सरकार तो पीपीपीचेर करपाक सोदता म्हूण बोवाळ आनी विरोध जातना दिश्टी पडटा. वास्कोचो आदलो नगरसेवक काँग्रेसीचो फुडारी नंदादीप रावताचो आर्ग्युमेंट आयकात. तोच आमी आतां डिमांड केलो की लास्ट टायमूय जेन्ना आमी ऑब्जेक्ट केले न्हू, आमी ऑब्जेक्ट करपा खातीर ऑब्जेक्ट करिना. म्हाकाय डेव्हलपमेंट जाय. वास्को खूब फाटीं पडलेलें आसा. आतां 15 वर्सां जालीं वास्कोन कांयच ना. पयलीं तरी खुबश्यो कितें कितें जातालें, पूण 15 वर्सां जालीं वास्कोन कांयच जावना. आतां पळय, तुमी म्हणटा टुरिस्ट येतले. कितें खातीर येतले? कितें करतले ते? पयलींच्या बस स्टँडाक 28 करोड घातल्या. आमचो टॅक्स पेयरांचो पयसो 28 CR. ते पयशे खंय गेले? ते कितें करतले ते आमकां ब्लॅक एंड व्हायटान दाखोवपाक जाय. सगळे करून दाखोवपाक जाय. आमी रेडी आसा. सपोज तूं कितें बरें टुरिस्ट येतले जाल्यार आमकां वेलकम. पूण ते सुटेबल आसपाक. आतां तो हांवें आयकला पीपीपी मॉडल. पीपीपी मॉडल कित्याक जाय आमकां? पीपीपी म्हणल्यार मनोहर पर्रीकरान खूद म्हटलेलें पाड पडिल्लो प्रोजेक्ट. तो आमकां कित्याक जाय? आनी हे तांकां तो येदो व्हडलो तेंचो लिडर आनी आतां हे तेंच्याच फाटल्यान तेंचे नाका जाल्लेलें नांव पिड्यार. तेणी म्हाजे कडेन ऑन रिकॉर्ड आहा. मनोहर पर्रीकरान म्हटलेलें पाड पडिल्लो प्रोजेक्ट हाडूंक जायना आनी हे आतां हाडूंक सोदता. आनी ते भक्त म्हणटा मनोहर पर्रीकराचे. खंय तरी हांव हांगा ह्या जाग्यार बस स्टँडार पॉलिटिक्स करूंक सोदिना. म्हाका जाय टुरिस्ट जाय. टुरिझम आमचो वाडलेलो जाय. वास्कोनूच जायना टुरिझम. दाबोलेन तुमी मुद्दम पळया कितले फ्लरिश जाला. बरे व्हडले व्हडले शोरूम. 15 वर्सां जालीं वास्को फाटीं. हे 5 वर्सां जाले रस्ते फोडून. तूं वास्कोचे तुका खबर आसतलें हांगा हालत. लोकांची भेणां मोडल्या, कोणे मोडले, फकाणां सिरियस शॉक्स गेले, गाडयो मोडल्यो. लोक पर्सनली म्हाका मेसेजीस, म्हाजे कडेन खुबश्यो मेसेजीस आसा, कॉल्स करता. आनी आतां रोड केला, रिलीफ मेळ्ळा, पूण एकी कडेन फोडपाकूय लागले रोड. गोवा फॉरवर्डाचो मुरगांवचो फुडारी निलेश नावेलकार म्हणटा हो प्रकल्प लोकांच्या बऱ्या खातीर न्ही जाल्यार स्वताच्या कल्याणा खातीर. असले प्रोजेक्ट न्हू हे पीपीपी मोडार दिवच्या पयलीं प्रेझेंटेशन बी दिवपाची सारकी गरज आसता. हे असले प्रोजेक्ट करपाचे न्हू. हे प्रोजेक्ट म्हाजे हिसपान जाल्यार हो प्रोजेक्ट न्हू रिजेक्ट जावपाक जाय. हो प्रोजेक्ट न्हू हे रिजेक्शन आसपाक जाय. हे प्रोजेक्ट लोकां खातीर ना, हे स्वता खातीर आहा. लोकां खातीर कितें करता जाल्यार वी आर फॉर, आमी तांकां सपोर्ट करपाक रेडी आहा. पूण हे म्हाका दिसना हेतून 1% सुद्धा लोकांचो कितें फायदो आसा. हेतून सेल्फ मोटो दिसता. विरोधकांचे मुद्दे खोडून काडटना ह्या प्रकल्पाक लागून वास्कोचे सगळे चित्रच बदलतले असो दावो आमदार दाजी साळकारान केलो. तो म्हणटा हो प्रकल्प ही वास्कोची गरज. वास्कोकारां खातीर बस स्टँड हो एक सामकोच इम्पॉर्टंट आशिल्लो पयलीं पासून. पूण आतां आनी इम्पॉर्टंट कित्याक जाला की वी आर हॅव्हिंग अ कॉम्बिनेशन म्हणटा ते प्रोजेक्टा बरोबर समथींग विच वील रेज द इकॉनॉमी ऑफ वास्को. म्हणजे आज तुम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार वास्कोचे आमचे मुरगांव तालुकाचे मार्केट इज डेड. बिझनेसमॅनाक बिझनेस जायना. कोण कितें माल हाडलो ताजें हें जायना. सगळ्यांनी रीण काडून माल हाडटात पूण ताजें सेल जायना बिकॉज देर इज तो इन्फ्रास्ट्रक्चर तसो ना. सो एक सिंपल एक बस स्टँड बांदपाक सपोज जाय आशिल्लो म्हाका, आय वूड हॅव डन इट एनी टायम. म्हाका एक 10 कोटी रुपया म्हणले जाल्यार बरो बस स्टँड बांदपाक जातालो. दॅट इज नॉट अ बिग थिंग. हांव जेन्ना 50 कोटीचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हाडटा तेन्ना म्हाका 10 कोटीचो एक सादो बरो बस स्टँड बांदपा खातीर कांयच प्रॉब्लेम नाशिल्लो. वास्को डेड एंड जाल्ल्या कारणान कोणूच हांगा येना. सो वी हॅव टू सी दॅट आमचे कडेन लोक हांगा येतात आनी येतले जाल्यार बरी हॉटेलां जाय. आज आमी वास्को तुमी पळोवपाक देर आर नो बिग हॉटेल्स हियर. सो एक प्रोजेक्ट जो वास्कोकारां खातीर सगळो गेम चेंज करतलो
तसो प्रोजेक्ट म्हणटा तो एक हॉटेल प्रोजेक्ट, एक 5 स्टार हॉटेल सपोज आयले बस स्टँडार, सो इट विल बी अ टोटली म्हणजे तो फुल लूक वास्कोचो चेंज करतलो. एवरीबडी विल एप्रिशिएट की असो प्रोजेक्ट वास्को भितर येता. जातून भितर आमकां बस स्टँडूय मेळटा, बस स्टँडा बरोबर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिस म्हणजे गव्हर्नमेंट ऑफिसीसा खातीर एक बिल्डिंग येता, कदंबाची ऑफिसीस तातूंत येतात. सो ती सपोज सगळे अंडर वन रूफ आयले जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोकारां खातीर आनी कितें जाय. बस स्टँडाचो नवो प्रकल्प पुराय जाय मेरेन पालिकेन तशेंच आमदारान तात्पुरते बस स्टँडाची सोय IOC कडले हे उक्ते सुवातेंत करपाचें थारायलां. आतां आमी सध्या वास्को IOCच्या रस्त्या कुशीक आसा, जंय आमचो जो वास्कोचो बस स्टँड नवो जावपाचो आसा तो सद्या खातीर टेम्पररी शिफ्टिंग हांगा जावपाचें आसा आनी हे काम चल्लां तें आमी पळोवपाक शकता. पूण लोकांचो असो दावो आसा की हो जागो जो आसा तो बस स्टँडा खातीर फिजिबल ना. तशेंच हांगा आमी पळोवपाक शकता हो ब्रिज जो डायरेक्ट फ्लायओव्हराक कनेक्टेड आसा, सो ह्या ब्रिजा खातीरूय हांगा खूब कंजेक्शन जाता. आनी तशेंच जेन्ना हांगा मॉल आशिल्लो आनी आतां मशिदूय आसा, थंय लोकांचे जेन्ना कितें आसता तेन्ना लोकांक पार्किंगाची सुविधा सारकी मेळपाक जाय अशेंय तांचें म्हणणें आसा. तशेंच हांगा जो एक्सिडंट प्रोन झोनूय अशें मानतात जंय हांगा खूब ट्रॅफिक जाता. मिनिमम आमचे कार्स जावं बायक तितूनूच ट्रॅफिक जाता आनी ह्यो येद्यो व्हडल्यो बसीस हांगा खंयच्यान एंट्री करतल्यो आनी खंयच्यान भायर वतल्यो, खंयच्यान टर्न घेतलो होय प्रश्न उप्रासता. IOC कडली ही सुवात तात्पुरते सोये खातीर योग्य ना असो विरोधकांचो दावो. आमदार दाजी म्हणटा सगळ्यांक विश्वासांत घेवन सगळो अभ्यास करून ही सुवात थारायल्या. फिश मार्केट आसा, फ्लायओव्हर टच आसा, जागो मेळटलो तुजो चेअरपर्सन फ्रेंड म्हणून कितेंय करप जायना न्हू. हे सगळे जनते खातीर पळोवंक जाय, सगळं फ्युचर पळोवंक जाय. जीव गेलो जाल्यार कोण जबाबदार? आमदार जबाबदार. तेणी सांगपाचें आपूण पळयता म्हणून सांग आनी व्हर, तुका इतलेंच जाता जाल्यार. तेंच्यानी आता कितें केला, तो बस स्टँड आता तो मोडून ते खंय तरी आमच्या IOC जे सिटीन हाडूंक सोदतात. आता जाता तितले दुसरे स्टेट्सान पळया तुम्ही, जाता तितले ते बस स्टँड बी सिटीच्या भायर दवरता, कित्याक कंजेस्टेड जावपाक जायना म्हणून. कंजेस्टेड जाता म्हणून आनी हे आमची सिटी ऑलरेडी कंजेस्टेड आहा. ऑलरेडी थिंगासर वेन तो ब्रिज एक हाडून दवरला आनी त्या ब्रिजाच्या सकयल आता सद्याक थिंगासर एक 4 व्हिलर धाकटे आमचे जे स्विफ्ट बी तसले गाडी हे टर्न मारपाक जायना आनी हे येदे व्हडले बसी थंयसर टर्न मारतले. हे म्हाका दिसता हे डेव्हलपमेंट न्हू, हे आमचे जे करता न्हू हे टोटली रॉंग करतात ते. सगळ्यात पयलीं म्हणल्यार हे सगळ्यात 3दा इन्स्पेक्शनां करून जातकूच ती सायट सिलेक्ट केल्या. आनी आमकां लक्षांत घेवपाक जाय, पयलीं आमचो बस स्टँड वास्कोच आशिल्लो, वास्कोच सगळे ट्रॅफिक वताली. सो ट्रॅफिक पुलिसाक घेवन, RTOक घेवन, कदंबाच्या ऑफिसर्साक घेवन सगळ्यांक घेवन ते इन्स्पेक्शन केल्लो आसा. आनी इट इज इनफॅक्ट मोर आमकां चड बरें कित्याक आसा, आतां आमचो तो अप्रॅम्प आयला. सो मडगांव बी ज्यो गाडयो वतात पळय न्ही त्यो डायरेक्ट थंयच्यान भायले भायर मडगांव वचपाक येता. सो वयल्यान तो आनी खंयच्याच हांगा ह्या रोडार ट्रॅफिक हें जायना. सो इट इज ऑल सगळी फिजिबिलिटी पळोवनूच केल्ली आसा. ह्या नव्या बस स्टँड प्रकल्पान प्रशासकीय बिल्डिंग तशेंच 5 स्टार हॉटेलाचोय आस्पाव आसा. ह्या सगळ्याची म्हायती भौशीक प्रेझेंटेशना वरवीं लोकांक दितले अशें आमदार साळकारान सांगलें. जर प्रकल्प बरो आसा जाल्यार विरोध करचे ना, मात जर कितेंय चुकीचें आसत जाल्यार प्रकल्प आडायल्या शिवाय रावचे ना अशी विरोधकांची भुमिका. लोकांचे जे जितले डाउट्स आसा दॅट ऑल विल बी क्लियर्ड इन दीस प्रेझेंटेशन. म्हणजे सगळे डाउट, त्या खातीर आमी मातसो टायम घेता की व्यवस्थीत सगळें प्रेझेंटेशन करपा खातीर. बाबा खंय कितें चल्लां, कशें चल्लां, हाव वी आर गोइंग टू गेट एवरीथिंग. दीस प्रोजेक्ट असोच आमी म्हणजे आमकां कितें तरी बरें दिसता म्हणून प्लॅन करूना. आमी सगळ्यो बाजू एंगल आमी CM कडेन, ऑनरेबल CM कडेन डिस्कस करून आमी सगळ्यो बाजू जाग्यार घालूनच हो केला. आनी जशें तुमी म्हाका उदळ विचारलें की पायलिंगाचें कितें, पायलिंगाचे पयशे घाल्या ताजेर कितें, आमी अशे तरेन ते कॉन्सेप्शलायज केला की ते पायलिंगूय आमी यूज करतात. वी आर युजींग दॅट पायलिंग अँड हॅव्हिंग दॅट बिल्डिंग. तुम्ही ताजो डिझायन पळयलो जाल्यार यू विल सी दॅट पायलिंग ऑटोमॅटीक सगळें जे जितलोय इन्वेस्ट केला गव्हर्नमेंटान दॅट विल बी युटिलायज्ड फॉर आनी बऱ्या हाज्या खातीर. पळय तेणी म्हटलं आमकां प्रेझेंटेशन दाखयता, आमी पळयतले. प्रेझेंटेशन समज बरें आसा न्हू, वास्कोकारांक खातीर फेवरेबल आसा न्हू, 100% हांव गो हेड. म्हाका ऑब्जेक्शन कांयच ना, कळ्ळें न्हू. सपोज तो म्हणटा वास्कोंक फायदो जातलो, बरें जातलें जाल्यार आमी 100% गो. पूण हे आमचे 28 करोड आनी दुसरे खंयचे कडेन कितें आसलें आमी 100% ऑब्जेक्टूय करतले. ही जाली सत्ताधारी आनी विरोधकांची बाजू.
आम्ही काही लोकांकूय ह्या प्रकल्पा विशीं विचारले जाल्यार ह्यो प्रतिक्रिया मेळ्ळ्यो. आयकात. हांगा केटीसीचो नवो बस स्टँड येवपाचो आसा. तो पीपीपी अंडर येतलो आनी हाचे शिफ्टिंग जातले आयओसी कडेन. सो तुमच्या हाचो कितें म्हणणें आसा? कोणाच्या अंडर जावं पण एक बरो बस स्टँड वास्कोन जावपाक जाय. कित्याक वास्कोन सिटीन काय बस स्टँड ना आसा आनी ट्रॅफिक वाडलाच जास्त. त्या सिटीन काय बस स्टँड करूंक शकना. तर हांगा एक बरो आनी बऱ्या दर्जाचो बरो मोठो आनी सगळ्या लोकांक सोयीस्कर असो बस स्टँड जावपाक जाय. ही सगळ्यांची गरज आसा. आणि आयओसी कडे जो बस स्टँड शिफ्टिंग चालू करतले थंय, सो थंय तुमकां दिसता की तो एरिया बरो आसा, म्हळ्यार लोकां खातीर ट्रॅफिक जाम जातलो वा त्या एक्सिडंटाचे मोठ्या प्रमाणात वाड जातले? आयओसी कडे मातशे ते ब्रिज असल्या कारणान आनी हे असल्या कारणान ट्रॅफिक तर जाम जातलेच. पण तात्पुरतो ह्यो बांदिसार जर थंय हे करता जाल्यार थोडीच आमकां चिकळ काडची पडटली न्हू. आणि हांगा जे 10 वर्सां पयलीं 28 कोटी मोडल्या पायलिंगा खातीर, ताचे कितें? त्या कित्याक मोडले काय मोडले आमकां काय खबर ना. पण एक बरो बस स्टँड जावपाकच जाय. एक सगळ्या वास्कोकारांक, वास्को, मुरगांव, गांव परत कुट्टे सगळ्या लोकांक एक काळाची गरज आसा सारकी. आनी बरो बस स्टँड जावपाकच जाय हेची एकदम गरजेची आसा. तो गव्हर्नमेंटान बेगींतल्या बेगीन बांदून लोकांक दिवपाचो. आता आमी कदंबा लागसार एक शॉपा कडेन आयल्यात आनी आमी आतां भाऊ कडेन जाणून घेवया. भाऊ, तुमचें नांव कितें? उमेश भगत. सो हांगा जो पीपीपी अंडर प्रोजेक्ट येवपाचो जो केटीसी, ताजेर तुमचें मत कितें आसा? तो प्रोजेक्ट येवपाक जायना. कित्याक जाणा ऑलरेडी हांगा पब्लीक भरपूर आसा आनी एक्चुअली पयलो बस स्टँड जावपाक जाय. तो प्रोजेक्ट येवन कांयच फायदो ना कोणाचो. हांगा पयलीं आमकां सगळ्यान पयलीं उदक सारकें सप्लाय जायना. उदक फक्त एक 2 वरां येता. 2 वरां उदक येता सारकें. आनी तो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार 250 कितें तरी फ्लॅट्स आसात. तितल्या लोकांक खंयचें उदक दितलो गव्हर्नमेंट? उदकाची पयलीं फॅसिलिटी करपाक जाय. सेकंड थिंग आतां चिपेडान आतां रिंग रोड केला, तो ट्रॅफिक थंय जाम जाता. गोवा चिपेड जेन्ना सुट्टा पळय ती गेट थंय तेंच्यांनी थंय आपली बंद दवरली आनी हांगा हे स्टार्ट केला. ते ग्रावंड आसा ते ग्रावंड मेंटेन करिना ऑलरेडी. ताका लागून हो प्रोजेक्ट हाडपाचो न्हू हांगा. हो प्रोजेक्ट जो हांगा येवपाचो आसा ताचे बद्दल तुमकां कितें डिटेल्स कितें दिला ऑलरेडी? ना डिटेल्स कांय दिवना. कोणें कांय दिवना. तुमकां पयलीं सांगिल्लें बीन अशें? ना तशें कांयच सांगूना प्रोजेक्टा बद्दल? कोणेच कांय सांगूना. आता ते जंय आमकां तुमकां हांगासरल्यान बसून थंय बशिल्ल्या कडेन ते रान दिसता पळय, रान दिसता टोटली रान. हांगा लायट ना. थंयच्यान केदे व्हडले व्हडले सडक थंय आमचे 28 कोटी म्हणटा ते मोडून थंय 10 वर्सां पयलीं पायलिंग वर्क केल्ले बस स्टँडाचे. सो ते एक वेस्ट टोटली वेस्ट. सगळो आमचो पयसो वेस्ट केला गव्हर्नमेंट. आपले पयसो कांय करना. टोटली वेस्ट केला. सगळें आतां जंगलूच दिसता हांगच्यान पयलें जाल्यार. रानूच दिसता थंय. सो तुमचें मत कितें? ते आतां पयशे वेस्ट जाले ताजेर तांच्यांनी कितें रिवर्क करून बरें कितें म्हळ्यार बस स्टँडा खातीर वापर करचो? हय बस स्टँडूच करपाक जाय न्हू. तो हे पीपीपी प्रोजेक्ट हाडून कांयच फायदो ना. हे सगळे भायले दिल्लीकारांक बेंगलोरकारांक तांकां हाडून हे बसोवपाचें प्लॅनिंग करतात. ते करपाक जायना गव्हर्नमेंटान. कित्याक हो पयसो आमचो गोंयकारांचो पयसो. भायल्या लोकांक दिवपाचो ना. कित्याक भायलो लोक आमकां दिना कांय. सो प्रोजेक्ट हाडपाचोच न्ही हांगा हो. भाऊ, तुमचें नाव कितें? माझे नाव बाबू मंगेश आसोलकर. हांव मुर्मुगांव मोटरसायकल टॅक्सी असोसिएशनचो प्रेसिडेंट. सो आता जो नवो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा बस स्टँडाचो, ताजेर तुमचें मत कितें आसा? आता जे पळय बस स्टँडाचे जे नवो प्रोजेक्ट येवपाचो म्हणटा पळय, पण ते बस स्टँड मेन हे जावपाकूच जाय. आनी बस स्टँड जाले जाल्यार पब्लिकांकूय तेचो फायदो जातलो. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आमची कितें आसा, आमी थंय स्टँड नोटिफिकेशन ऑलरेडी आमी पयलीं केल्लेलें आसा. आमकांय थंय सरकारान स्टँड नोटिफिकेशन दिवपाचें आनी जो कितें प्रोजेक्ट तेंचो येता पळय तेंच्यांनी करपाचो. तशेंच हांगा आयओसी कडेन जो टेम्पररी बस शिफ्टिंग म्हळ्यार केटीसी बसाचो शिफ्टिंग हांगा जातलो. सो तुमकां दिसता हो एरिया आनी अप्रोप्रिएट आसा तेज्या खातीर? तशी तर पळोवंक गेल्यार सिटी एरिया आसा, तितले कॉपरेट जावपाक मातशे त्रास जातले. पण कितें आसा, आतां ते प्रोजेक्ट ते करता म्हटल्यार तांकां खंय ना खंय तरी शिफ्ट करचेच पडटलें. तुमकां दिसना की तो सिटीन करच्या परस टेम्पररी शिफ्ट आउट ऑफ सिटी खंय करपाक शकना ते? आता सिटीन करच्या परस म्हटल्या बरोबर आउट सीट करपाक मेळटा, पण तांकां ते तशी ती एरिया मेळपाक जाय न्हू. म्हटल्यार आतां सपोज ते सायडीन सपोज एक चिखली सायडी बी केल्यार लोकांकूच प्रॉब्लेम न्हू जाता. सिटीन म्हटल्यार तितली एरिया ना. आता ते जे लुगार दिता पळय तांकां म्युनिसिपालिटी, जाल्यार थंय म्हाज्या हिशोबा प्रमाणे सद्या सिटीनूच त्रास जातलोच. म्हटल्यार आतां कितें आसा, कितलीं वर्सां 2 वर्सां की 3 वर्सां म्हाका काही खबर ना, पण तो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार मागीर सगळ्यांकूच त्याचो फायदो आहा न्हू.
तर अशे तरेन वास्को सद्याक सरकार PPP तत्वाचेर हाडपाक सोदपी बस स्टँडाचो विशय तापला. हो प्रकल्प म्हळ्यार फक्त बस स्टँडूच न्हय तर तातूंत 5 स्टार हॉटेल, प्रशासकी बिल्डींग हांचोय आस्पाव आसा. 10 वर्सां फाटीं हेच सरकारान बस स्टँड बांदपाच्या नांवान पायलिंग करून लोकांचे वट्ट 28 कोटी रुपया मोडल्या. थंय ते 28 कोटींचेर सद्याक हे अशें पांचवेचार रान वाडलां. आतां सरकार थंयच PPPचेर नवो प्रकल्प हाडपाक सोदता. वर्स 2027 तेंकले. खुद्द सरकारा पक्षांतले लोक म्हणटात वेंचणूक डिसेंबरांतूय लागपाक शकता. अशें सगळें आसतना वास्को कोट्यांनी रुपया मोडून PPP खाला बस स्टँडाची बुन्याद घालपाची घाई. सद्याक आमी वास्को KTC बस स्टँडाच्या फाटल्या वटेन आसा आनी हांगा जो नवो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा तो अंडर PPP येतलो अशें म्हणटात. पूण लोकांचो ह्याच PPP प्रोजेक्टाक विरोध आसा अशें लोकांनी सांगलां. जावं आमी कोणा कडेन उलयला सोशल एक्टिविस्ट जावं आनी कोण तांच्यांनी हाजो विरोध केल्लो आसा. आनी अशें आमी हांगा पळोवपाक शकता हे जे रान हांगा जाल्ले आसा 10 वर्सां पयलीं जेन्ना BJP सरकार पावरान आशिल्लो तेन्नाच कार्लूस आल्मेदा हांगसरलो आमदार आशिल्लो ताणेन हांगा 28 कोटी रुपया मोडून हांगा पायलिंग वर्क केल्लेले आसा KTC बस स्टँडाचो प्रोजेक्ट उबारपा खातीर. ते 10 वर्सां उपरांत जेन्ना आमी पळयता ताजे हाल हे अशें आमकां दिसून येता. आनी आतां जर आमी पळयलो की हे आतां नवो प्रोजेक्ट जो KTCचो जावपाचो आसा तो हे 28 करोड धरून ताजो यूज जातलो काय ना वा काय हो स्क्रॅप करून ते आनीक परत दुसरे पयशे मोडून हाचेर प्रोजेक्ट हाडटले हाचेरूय प्रश्न उपरासता. सद्याक वास्को स्थिती अशी जाल्ली आसा की लोकांक प्रश्न पडला हो KTC बस स्टँड आखिर केन्ना जातलो आनी जाचे शिफ्टिंग IOC कडेन जावपाचें आसा थंय ती एरिया बस स्टँडा खातीर फिजिबल ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. तर हे सगळें पळयता आसतना आमकां हांगा खुबशे प्रश्न निर्माण जाता जशें की ह्या आमचे 28 करोड जे लोकांचे हांगा मोडलेले आसा ताजो उपयोग जातलो काय ना आनी जर उपयोग जातलो आनी लोकांकडे सद्याक तरी जो नवो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा ताजे सद्याक तरी PPP अंडर जो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा ताजे विज्युअल्स वा ताजे अजून सारको प्लॅनिंग लोकां मेरेन पावलेलो ना म्हणून लोकांक आनिकूय हाचेर दुबाव आसा. तर हाचो फॉलोअप आमी तुमकां दीत रावतली. पळयत रावा वॉयस फॉर गोय. The voice for Goy.